Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Subhashish and these are the headlines. Penne's Warkan Nagar Panchayat second guesses decision to shut down bars after facing backlash. Goa's infamous roadworks continue to surprise Goans after PWD leaves massive hole dead center of road widening works along Kepe-Savarde highway. High Court quashes Jeet Arolkar's plea for dismissal of FIR in connection to 1,44,000 square meter land grab case. And now for the news in detail. Warkan Nagar Panchayat, which had earlier decided to shut down existing bars in its area, is now contemplating over its decision. The Sarpanch had earlier said it would want its Panchayat to be an ideal one in Goa, but is now worried after the backlash it received for its move. Here's more. Tourists visiting Goa for its liberal alcohol ecosystem and locals might have to think twice before visiting Warkan Nagar in Penne. The Panchayat, which had earlier decided on shutting down existing bars and stopping issuing fresh NOCs in its jurisdiction, is now having second thoughts. The decision, which was taken at its Gram Sabha meeting 2 days earlier, could now be repealed. रविवारी 26 फेब्रुवारी वारखंड गावात 10:30 वाजता आमची ग्रामसभा झाली आणि त्या ग्रामसभेक असो एक ठराव मांडलो की वारखंड गावाची अस्मिता राखपा खातीर तसेच वारखंड पंचायत ही आदर्श पंचायत जावपा खातीर ग्रामस्थांनी ठराव मांडलो की गावात जी बारा आहात ती बंद करपाची आणि हेच्या फुडें नवीन बारांक परमिशन दिवचा न्ही. ह्यो ठराव सूचक अमित बाबलो परब यांनी सुचयले आणि दत्ताराम सगुण परब यांनी तेका अनुमोदक म्हणून दिले. ह्यो एक बरो ठराव मांडलेलो आसा, पण जी कायद्याची बाजू आहा ती कायद्याच्या बाजून वचून आमी ह्या ठरावाचो फुडें विचार करतलो आणि आमची पंचायत ही आदर्श पंचायत दवरपा खातीर प्रयत्न करतलो. एरिया आमच्या पंचायत एरियेत 11 बारा आसा. तुझे नाव NOC जे अशें सांगला की नवीन बारांक NOC दिवपाची न्हू, आणि जर NOC दिली जाल्यार ती बारा स्टार्ट करपाची, म्हणजे आमी नवीन बारांक NOC दिवची न्ही अशें ठरयलें. आमची ग्रामसभा जाल्लेली त्या ग्रामसभेक ग्रामस्थांनी असो ठराव मांडलो की जी वारखंड पंचायतींत बारा आहात ती बंद करपाची असो ग्रामस्थांनी ठराव घेतलो. सो त्या ठरावा प्रमाणे आम्ही तांकां सांगला ठराव मांडलो, पण कायदो आमी हातीन घेवं शकनू. त्या ठरावाप्रमाणे आमी तेजो ठरावाचो विचार करतलो, तेजो जो प्रोसिजर आहा कायद्यान तसो आमी तो फुडें व्हरतलो आणि तेचेर फुडें विचार करून आमी योग्य तो निर्णय घेतलो. म्हणजे जो कायद्याची बाजू आहा ती पयली आमी बघतलो. डायरेक्ट असो जावं शकना की ग्रामसभेक ठराव घेतलो बारा बंद करा आणि आमी ते बंद करूं शकना, कारण तेका कायदो आहा आणि कायदो आमी हातीन घेवं शकनू. त्या लगांची कायद्याची बाजू आहा ते घेवनच आमी फुडें वयतलो. जो बारांचो विशय आसलेलो, जो वारखंड पंचायतीन जो त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलेलो, तो तेंचो विशय जो आसा तो तसो नासलेलो अशें तेणी म्हटलेलें आसा की तेणी स्टेटमेंट केल्लेली की आमी बारा सगळी आमी बंद करतलो. तर ग्रामसभेन एक निर्णय जालो, ग्रामसभेन एक प्रपोजल येयलें की वारखंड पंचायतीचे बारा बंद करपाची, नाजाल्यार आसा ती सोडून आनीक हें दिवपाचें न्हय, ताका लायसन्सीस दिवपाचें न्हय. पण विशय तसो नासलेलो तो. तेंच्यांनी कितें केलें, जो प्रपोजल येयला तेचे प्रपोजल घेतला आनी ते फॉवर्ड केल्लेले आसा. निर्णय जो फुडें जातलो पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायत, तो निर्णय मागीर ते हें करतले. आतां जर त्या कायद्यान जर बसता जाल्यार तेचेर निर्णय जातलो, ना जाल्यार एज इट इज तशेंच उरतलें. आतां ग्रामसभेन कोणूय निर्णय कसलोय घेवं शकता, कसलोय प्रपोजल घालूं शकता. तेचेर डिस्कशन जावप हे इम्पॉर्टंट आहा, आनी डिस्कशन जावन मागीर तेचेर कितें विचार करप हें पंचायतीचें काम आसता. आत्तां सरपंचान अशें म्हटलेलें आसा की जो विशय आमी मांडलेलो तो लोकांनी सारको हँडल करूंक ना, की प्रत्येकान आपापल्या विचारान हँडल केला. तेका लागून हो विशय खंयच्या खंय पावलेलो आसा. तेणें अशें सांगूंक ना की कंप्लिटली की बार्रास बंदच जातली अशी.
तसो विशय ना. गोवा 365 खातीर तेणेन क्लॅरिफिकेशन दिल्लेलें आसा. Sandeep Kamulkar, Harman Gomes and Shivani Sangelkar for GOA365. The infamous roadworks in the state have been the talk of the town. The roadwork from Kepe to Sawadde, which experiences heavy traffic, is being widened. However, as always, the manner in which it is being done has raised eyebrows amongst the locals. Here's Ramesh Naik Raut with a detailed report. आज आमी आसात हो केपेचो रोड जो आसा हो MBR रोड आसा आनी हो केपी साकून कुमचड्यार वता सावड्डे वता आनी हांगा लागींच हॉस्पिटल आसा कोर्ट आसा आनी आज रोड वायडिंगाचें जें काम आसा हें बरें काम चल्ले कडेन आसा पूण एक वायट दिसता तें म्हणलें जाल्यार रोडाच्या मदीं जो रोड वायडिंग केला थंय मोदीची मूस आसा ही भरून काडला आनी हेजे खातीर कितलेशे लोक हितून पडले आनी हे पडटरीक हांगचे जे रावपी शेजारी आसात ह्या लोकांक त्रास जातात ते लोक घेवन तांकां हॉस्पिटलांत व्हरतात आनी एक बरें आसा की हॉस्पिटल लागीं आसले कारणान हांगा 10 मिटराचेर हॉस्पिटल आसा. ह्या 10 मिटराचें हॉस्पिटल आसल्यांक बऱ्या पडला ना जाल्यार हांकां खंय तरी पयस व्हरों पडटा आसलें. हेजेर ऑथॉरिटी आमी सदां सांगतात जी ऑथॉरिटी आसा PWDच्या खंयची ऑथॉरिटी हेंचे कडेन प्रॉपर प्लॅनिंग ना आनी तेंचे कडेन प्लॅन ना हे हेजे वयल्यान दिसून येता. हे इंजिनियर जे लाखान रुपये पगार घेतात ते पगार लोकांक हांगा जीव वगडावपाक घेतात. फाल्यां हितून कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण काय म्हूण हे जे स्थानीक लोक आसा ते सांगतात. हेजेर बेगीच्या बेगीन हे इन्क्वायरी जावची आनी जे कोण इंजिनियर हितून इन्वॉल्व आसा तेंचेर कारवाय जावची म्हूण मागतात आनी हे बेगीच्या बेगीन पुरोवचें. हांगा खंयचो स्लॅब घालपा आसा तो स्लॅब घालचो आनी वो निवळ करचो आनी लोकांक बरे भशेन ट्रॅफिक वचपाक दिवची म्हूण लोक मागतात. हे कॉन्ट्रॅक्टरान आनी PWD इंजिनियरान मेळून बंद करपा आसलें न्हू नाल्यार एटलीस्ट बॅरिकेड सारकी घालची आसली. एक ह्याक बॅरिकेड म्हणटात ही सगळी फुटोन गेल्या बॅरिकेड सगळें फुटोन गेल्या. फाल्यां कोण पडटलो मनीस मेल उपरांत रडोन फायद ना कोणेच सो ताबडतोब कोणें एक्शन घेवन हें मातशें फिक्स करचें. पडलेले 10-15 जाणां आमकां काडाय आमकां सोडा मारपा आनी आमगे टायम वेस्ट आहा थिंगा आनी आमगे घरा पळ म्हणून कितें म्हाका बरें दिसना आमकां उबारो पडाय. आनी गोवोरमेंटान PWD कितू पाटी सांगले तेमकां हाडून दाखयले तेमकां कांयच सांगनाय ते कॉन्ट्रॅक्टर की म्हणटा हें आमगे काम न्हू म्हणटाय. म्हण आतां काम कोणा म्हणटा हें आतां कोण जाणा म्हूण लोकांक पडोन मरपाचें पडून मरपा येते कितें म्हणटा गोवोरमेंट कोण गोवोरमेंट आमकां खबर ना. PWD बसोन विचार जाल्यार ते JE बी येता हिंगा आनी येताय चोयताय वयताय लोक पडोन मरताय. हितून चोवपा आमी आतां कितू पाटी 10 जाणां सुमार हांवें काडाय तरी पूण ह्या जाग्यार येयना. ना आमी कितू पाटी प्रेस रिपोर्ट पासून कितू पाटी हाडिंगा. Ramesh Naik Raut, Samrita Khangaonkar and Bhakti Pai Bargi for GOA365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Land grabbing in the state has become a highly contentious issue. However, the crackdown on this illegality has been somewhat shaky. Several politically affiliated and influential personalities, including Mandre MLA Jeet Arolkar, have been charged with land grabbing. Here's more. Advocate Irish Rodrigues, while speaking to GOA365, said that Mandra MLA and BJP ally Jeet Arolkar has been accused of grabbing 1,44,000 odd square meters of land. The MLA is also accused of grabbing additional land adjoining it. Listen. Jeet Arolkar, who is politically very influential, has grabbed land of Mr. Raulu Kalap in Mandra constituency at measuring 1,44,000. Jeet Arolkar has also high-handedly grabbed property in the adjoining property belonging to lady Mrs. Shetty, widow Mrs. Shetty. So all the documents are before the SIT. It has been before the SIT from July last year. But since Jeet Arolkar has been very politically influential, the SIT has done nothing. In fact, the first complaint about this property was filed in the year 2020 at the Perne police station. The Perne police station registered an FIR against Jeet Arolkar, and that FIR was later transferred to the economic offences, and from the economic offences the complaint has now come to the SIT. But in July last year, on behalf of Mr. Raulu Kalap, I had filed a complaint before the SIT,
and giving them all the documents, all the details, the manner in which Jeet Arolkar has grabbed this land. Jeet Arolkar, as we all know, had in 2001 joined as a police constable, but within a few years, after making a lot of money on such land grabbing, took VRS from the Goa police as a constable and went on his land grabbing, and he is today an MLA of Mandre. And unfortunately, this government has made him the chairman of the housing board because he has expertise in land grabbing, and maybe because of his expertise in land grabbing, Jeet Arolkar has been gifted the chairmanship of the Goa housing board. So all this will be placed, is already documented in the complaint filed before the SIT. Jeet Arolkar approached the High Court today, requesting that an FIR filed against him in the alleged land grab scam back in 2020 be quashed. However, the High Court bench has steered clear, dismissing his petition. The state government, under the leadership of Dr. Pramod Sawant, had initiated a crackdown on land grabbing soon after returning to power March last year, after numerous cases of the incident began piling up. However, some of his very own allies are now under the spotlight for committing the very crime he swore to crack down upon. Vincent Rosario, Subhashish Goekar and Nikhil Zalmi for GOA365. Many Goans rely on ferries for their daily commute. However, with the rising number of vehicles, the ferry systems in some places are struggling to cope, a consequence felt by the commuters. Here's more on this. Ferries still operate in many parts of Goa. These are in fact signs of backwardness. The ferry is an older alternative. However, these places are in desperate need of bridges. People have to resort to long queues at ferry terminals as the government is yet to bring any relief to the issue. Here's an example of Russell Shiroda Road where a small ferry has been deployed. Watch. जी शिरोडा आणि राशेवर जी फेरी आसा थंय हांगा आमची 2 फेरी आसता आनी एक फेरी ब्रेक डावन जाल्ली आसा. सो डिपार्टमेंटान दुसरी फेरी धाडली आसा, पूण ती फेरी आसा ल्हान आसा. सो लोक मॅक्झिमम लोक जे शिरोडेच्यान हांगा वचपाक सोदता आमचे मडगांव किंवा काणकोण लोक हे सायडीच्यान प्रिफर करता कित्याक बेगीन पावता म्हणून. पूण सद्या कितें जालां की ही फेरी एक धाकटी आसा, लोक जायना फाळक्याचेर रावता, सो सेफ्टी कन्सर्न आसा. सो लोक ताका लागून ते सायडीन उरता आनी टायमार पावना. सो आमचे ते डिपार्टमेंट रिवर नेविगेशन डिपार्टमेंट तशेंच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हे डिपार्टमेंटा कडेन मागता जी शिरोडा जी फेरी आसा जी ब्रेक डावन जाल्ली आसा किंवा नवी दिवची जी व्हडली फेरी आसा. The small ferry barely has room for motorist spare for a few cars and pedestrians. Furthermore, the ferries, even after reaching capacity, don't leave until their scheduled time. Enriched locals have expressed angst as many have to wait hours in long queues. फेरी कितें मोडल्या म्हणून ती सारकी करपाक व्हेली, आतां म्हयनो जायत येयलो, त्या जाग्यार नवी हाडटा म्हणून सांगलेली ऑफिसांतल्यान नवी येतली म्हणटात, पूण आजू पर्यंत ती फेरी येयली ना. त्या जाग्यार धाकटी फेरी घातल्या आनी ती फेरी टायमिंगाचेर सुट्टा त्या खातीर चड प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. आतां सरकारान अशें करचें की ह्यो फेरी ज्यो आसा त्यो जश्यो फूल जाल्यो की रोखड्यो सोडच्यो, अशें तरी ताका हेका कितें तरी प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार तो एक उपाय आसा, तो तरी सरकारान करचो, कित्याक हांगा लोकांक टायमिंगाचेर सोडल्यार आनी प्रॉब्लेम जाता. Krishna Naik, Jawar Barve and Shivani Sangelkar for GOA365. Vendors are being forced to sell their goods from the roadside in Sada. Even though a multi-story market complex was inaugurated 2 years ago, failure to allot shops has left these vendors on the road. The building, which has come in for maintenance now, has run into losses to the tune of rupees 40 lakhs. Here's our reporter Hiru Mahale with more details on why vendors have been kept waiting for 2 years. Around 24 months पास झालं की हे जे न्यू फाटल्यान तुम्ही मार्केट पळयतात, हे मार्केट इनॉग्रेट फॉर्मली केल्ले, पण फॉर्मली इनॉग्रेट केल्या उपरांत जे हांगा जे लोकांक रिलीज आउट करपाक जाय आसलेलो, ऑक्युपाय करपाक जाय आसलें मार्केट, हे आजून मेरेन जाल्लें ना. हांगा पळोवपाक गेल्यार फिश मार्केट हा, वेजिटेबल मार्केट हा, कॉफी सेंटर हा, तशेंच वयल्या फ्लोराचेर एक सुपर मार्केटूय येवपाचें अशें आसलें. तशेंच हांगा 21 टोटल शॉप्सां येवपाचीं आसलीं, त्याच्या वयर एक मिनी हॉलूय आसलो हांगा. पूण
फाटल्या 24 म्हयन्यान हांगा कांयच जाल्लें दिसून येना. हे अजून मेरेन तशेंच आहा आनी आतां हे परत मेंटेनन्साक येयल्ले आहा. तुमी विज्युअल्सान पळोवंक शकता. पूण सांगपाचें म्हटल्यार हेचें कारण एकूच की हांगा जे आहा हे PWDचें कनेक्शन ना, हेका वॉटर कनेक्शन ना आनी फाटले 24 म्हयन्यान जे इनोग्रेशन केलें तरी अजून मेरेन ओपन जायना. हालींच कालूच 2 इनोग्रेशनां जाली. एक वास्कोन फीश मार्केटाचें तशेंच एक कमर्शियल प्रोजेक्ट आसा. पूण हे जे मार्केट 24 म्हयन्यासून बंद आहा तेच्या खातीर नियरली 40 लॅक्साचो रेवेन्यू हो लॉस जाल्लो आसा. तेन्ना म्युन्सिपालिटीन हे बेगीनच्या बेगीन लोकांक बिझनेस करपाक दिवपाक जाय. कारण की आमी सड्या भागांत पळयता की रस्त्याचेर वेंडर्स आहात. फीश वेंडर्स रस्त्यार बसल्यात, फूड वेंडर्स रस्त्यार बसतात. सो हे जर 24 म्हयने ओपन केले जाल्यार एक खंय तरी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू जातलो, जेणे करून जो सॅलरी खातीर जो त्रास जाता तो खंय तरी इशू सॉल्व जातलो आसलो. आतां आमी येदी व्हडली प्रिमायसीस पळयल्या बांदलेली आसा. सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां अशें सांगपाक सोदतां की काल आमी जेन्ना पळयलें की वास्कोचें फीश मार्केट खंय तरी तें चालीक लागलेलें आसा. म्हणल्यार तेजो हें स्टार्ट जावपाचो हें आसा, प्रोजेक्ट स्टार्ट जावपाचो आसा, बायणाय जावपाचो आसा. त्याच्या वयल्यानूच म्हाका अशें सांगपाक जाय, जेन्ना इतली व्हडली बिल्डींग ऑलरेडी जी बांदलेली आसा, येदो व्हडलो स्ट्रक्चर आसा, सगळो रेडी स्ट्रक्चर आसा, सो तो कित्याक अजुनूय बंद आसा. जेन्ना फायंड आउट केलें तेन्ना कळ्ळें की हांगा खूब इश्यूज आसा. फर्स्ट इशू इज की PWDचें बील भरल्या कारणान म्युन्सिपालिटीन ताजो पेमेंट न जाल्ल्या कारणान हांगा वॉटर कनेक्शन ना. ताच्या खातीर एक मेन रिजन आसा. दुसरें आसा की वेंडर्साचो इशू आसा की तांकां अजुनूय खबर ना म्युन्सिपालिटी की वेंडर्स कोण जे आसात पयलीं जे बेनिफिशरीज हांगा आसा ते अजुनूय आयडेंटिफाय जाल्ले ना. तर हांव म्हणटा कितें की जर आयडेंटिफाय जाल्लें ना म्हणून जर ती येदी व्हडली बिल्डींग जे आमकां रेवेन्यू जनरेट जायनासतना दवरचे परस नवे एप्लिकेशन्स घे. खूब लोक आसतले जे तांकां बिझनेस करपाचो आसा आनी असले गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्सा खातीर कोणीय येतले. कारण हो जो रेवेन्यू आसा न्ही, आतां तुमी आतां पळयलें की 2021 खंय तरी हेजें इनॉग्रेशन जालां. आय थिंक 30 तारखेक 30th मे खंय तरी इनॉग्रेशन जाल्लें 2021. आनी आतां जर आमी पळयता जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 21-22 म्हयने जातले आसतले ते 21 मंथ्स. आनी हो जो अमावंट जो आसा पळय न्ही, जो रेवेन्यू हेका जो जनरेट जावपाक जाय जालेले वेंडर्सा कडल्यान आमकां लीज येवपाक जाय आसले आनी तो लीज न येयल्ल्या कारणान म्हाका दिसता अंदाजे 40 लाख तरी खंय तरी आमकां लॉस जाल्लेलो आसा. आमी पळयता म्युन्सिपालिटी वर्कर्सां कडेन तांकां सॅलरी दिवपाक खंय तरी पयशे कमी आसा म्हणून प्रॉब्लम आसा. जेन्ना येदे व्हडले स्ट्रक्चर बांदलेले आसा, ताजो रेवेन्यू जर जनरेट जावपाक शकता जाल्यार ते हेचेर तेंच्यांनी गव्हर्मेंट आमच्या म्युन्सिपालिटीन ताचेर लक्ष दिवपाची चड गरज आसा. तशेंच हांवें पळयलां की हांगा सिवरेजाची लायन जी आसा पळय न्ही, हे कॉम्प्लेक्साच्या भितरच्यान कंपाउंडाच्या भितर आसा. सो ती आमी जेन्ना एक कॉम्प्लेक्स जेन्ना आमी उबारता तेन्ना आमकां सगळ्या सरावंडींग कशें जाय की तो हायजिनीक आसपाक जाय. पूण हांगा जेन्ना आख्खे सड्यावयले जे सिवेजाचें उदक जें आसा तें सगळें कॉम्प्लेक्साचें सरावंडींग आसा. सो हेचेरूय कोणाचो लक्ष ना अशें म्हाका दिसून येयल्लें आसा. सो हांव कितें म्हणटा की हेचेर आमी जेन्ना लक्ष घातलें तेन्ना आमकां कळून आयलां की जेन्ना एक नवीन प्रोजेक्ट तयार करता आनी जो केल्लो आसा जाल्यार तेजो केल्लो आसा तेजो आमकां खंय तरी इनकम येवपा खातीर आमकां तेजेर खूब काम करपाक जाय. म्युन्सिपालिटीन तेजेर लक्ष घालूंक जाय अशें म्हाका दिसता. पब्लिकाच्या पैशान हे मार्केट अननेसेसरी हे घालून प्रोजेक्ट केला तो अजून युटिलायज जायना आनी कोणच ताका आधार आसा म्हणून अशेंय कळना. कोणाक विचारतलो आसतना मार्ग ना. पण अशें करून दवरलां की इतक्यात कोणाक तरी भाड्याक जर दिलेले आसात भाडेपट्टीचेर तर इतकेच पयशे वसूल जाता आसले. पण ते आतां भाडेपट्टीकय ना आनी कांय ना. Hiru Mahale, Srishti Thanekar and Bhakti Pai Bargi for GOA 365. We will take another short break. Stay with us. Welcome back. It's that time of the year when locals from across the state hurry to get ready for the Shigma parade. The parade will kick off on March 8th this year. The routes for the parade and traffic diversions have been announced for Kalangut. Watch. Tourist hotspot Kalangut will host the parade on the 9th. The parade will begin at around 3 p.m. from Muralidhar Mandap and end at the Kalangut Baga Circle. The traffic affected city is expecting to see huge jams on the day, given which authorities have planned routes keeping in mind this possibility. Listen. आम्ही 11 जाण आसा. 11 जाणूय आमी सीएम मशीन गेल्ले आनी सीएमान आमचें बरें आयकलें आनी सीएमान सर रोहनाक इन्स्ट्रक्शनूय दिले आनी रोहनानूय आमचें आयकलें आनी आमकां हो शिगमो एट यू कॅन सी स्टेट लेवल करूंक आमकां आदार दिलो. अशें आसतना स्टेट लेवल म्हणल्यार उपरांत आमकां सेकंड स्लॉट दिलो. पयले फोंड्याक दिलो आनी सेकंड स्लॉट हांव जाल्यार हांव मिटिंगेक आसलो तेन्ना आनी हांव आनी सुदेव आमी चड खुशी जाले की आमकां सेकंड स्लॉट दिलो म्हणून. आनी तोय बी इंडिपेंडंट
त्या दिसा आनी खंयच ना, फकत कलांगूट आसा. सो हांव सगल्या कडेन मागता आख्या गोंयच्या लोकां लागीं बसून तुमी कलांगूट येवन पळोवचो, आमचो शिगमो पळोवपाचो आनी हे फावटी आमी दुसरोच वेगळोच कसो शिगमो करतले. आमच्या सरपंचान सांगला की आमी खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराक की रोहन खंवटे सराक, जेंच्यांनी हो स्लॉट आमकां दिलो आनी आमकां आमचें ट्रेडिशन, आमचें कल्चर दाखोवपाची एक संदी, जे आमचे ट्युरिस्ट येता हांगासर तांकां एक संदी आमकां मेळ्ळी की आमचें ट्रेडिशन तांकां दाखोवपाक. सो मागता सगळ्या कळंगूटकारां कडेन की तेंच्यांनी येवचें आनी भाग घेवचो. ह्या शिगमोत्सवाचो आमी परत एकदा आमचो पारंपारीक जो रूट आसा शिगमो मेळ वचपाक, तो आमी फायनलायज केल्लो आसा. श्री मुरलीधर मंडप नायकावाडो हांगासून आमची शिगमोत्सवाची परेड सुरू जातली. थंय श्रीफळ अर्पण करून आनी त्याच्या नंतर ती सरळ चॅक शिकेरा सर्कल तशेंच श्री शांतादुर्गा मंदिरा कडेन ती वळण घेवन आमच्या बागा सर्कल हांगासर तेजी समाप्ती जातली आनी फुटबॉल ग्राउंड कलांगूट आसा, कलांगूट एसोसिएशन पार्किंग एरिया, that area will be for our prize distribution and entertainment program final ceremony destination. आमचे कलांगूट ट्रॅफिक सेलाचे पुलीस इन्स्पेक्टर सचिन नार्वेकर यांच्यांनी आमकां बरे ट्रॅफिक प्लॅन तयार करून दिल्लो आसा आनी आयच्या मिटिंगेकूय ते उपस्थित आसले. आतां आमी रोखडेच आमच्या कलंगूट पुलीस स्टेशनचे PI मिस्टर सावंत हेंकाय वचून मेळटले. Samip Narvekar, Jawar Barve and Omkar Deshprabhu for GOA365. And now in some sports news, CSE Kansauli has secured the spot in the semi-finals of the All Goa Inter-Village Serauli Village Panchayat Cup football tournament. Kansauli beat Varka Sports Club 1-0 at the SAG Sports Ground in Serauli. Here's more. The two teams were 0-0 until half-time. In the first half, play was confined to the midfield. Kansauli's Alvino Fernandez was the star of the match, leading them to victory. Here are a few glimpses from the match. Sandeep Tuekar, Manisha Jadhav and Nikhil Jalmi for GOA365. The weather outlook for this month is quite bleak. It looks like there won't be much respite from the unusually high temperatures anytime soon. IMD says temperatures will remain above normal all through March and even through April and May. Interestingly though, given the elevated temperatures, the chances of a heat wave remain low. Despite the soaring temperatures, mornings will continue to be chilly and foggy, at least for the next few weeks. Commuters will have an issue with reduced visibility on Thursday morning. Locals are urged to plan travel routes accordingly. For the rest, Thursday will be sweltering. Highs are expected to touch 37, while lows are forecast to drop to 22. There are no other weather warnings issued for the coast. Boat owners as well are in the clear to head out to sea this week. Dry weather forecast until 5th. Fog to roll in early Thursday morning. Maximum and minimum temperatures on Thursday 37 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Temperatures to rise by 2 degrees Celsius in the next 3 days. No warnings issued for boat owners. Bureau report GOA365 with inputs from IMD. And with that we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube at GOA365TV. Till then, take care, stay safe and keep watching GOA365.